मे म्हयन्याची 22 तारीख हो दीस गोंय राज्य सरकाराक खूब म्हत्वाचो असो दीस आसतलो. ह्याच दिसा आमदार विश्वजीत राणेची पात्रता सिद्ध जावपाची आसा. ते अपात्र थारले तर गोंय राज्याक आनीक एक पोटवेंचणुकेक फुडो करचो पडटलो. फाटले 2 फावटी सरकार स्थापीत करपांत मुखेल वांटो आशिल्ले कळंगूटचे आमदार मायकल लोबो सध्या गोंया भायर आसात. ते 20 तारखेक गोंयांत पावता. पोटवेंचणुकेचो निकाल लागतांच परत नंबरांक म्हत्व येतलें. खंयच्याय पंगडाक संख्याबळ आसा तें विरोधी पक्ष आनी राजकारणी पक्षाक हाची खंत आसतली. मायकल लोबोन 2दा भाजपा सरकार करपांत आपली क्षमता दाखयली. व्हडले व्हडले राजकीय फुडारी सुद्दां मायकल लोबोच्या ह्या खेळ बदलपाच्या गुणा विशीं जाणकार आसात आनी हाका लागूनच सगळे राजकारणी मायकल लोबोच्या येवपाची वाट पळयतात. सध्या राजकीय खेळी सभापतीच्या अदालतीत आसा अशें म्हणचें पडटा.